तो पिडियेचो पळय रिजन झाला हें व्हडलें नाटक आनी ह्या नाटकान मावीन गुदिनूय सामील आसा. मावीन गुदिनोचो एक नंबरचो चमचो हो आसा. सगळीं बारीक बारीक पळय चोरपणां जाग्याची कितें दाबोली चिकले बोगमळो करता हे दोगूय मेळून करतात आनी दोगूय मेळून इल्लिगली बिल्डींग बांदतात. थंयसर एका मनशान एक धाकटेशें घर बांदलेलें. तें घर हेंच्यांनी एका म्हयन्या भितर डॅमोलिशन केलें आनी त्या मनशान हायकोर्टान केस घातली की आपणें बांदलेलें घर हेणें मोडलां तर हेची पांच पांच बिल्डींग इल्लिगल आसा हें कित्याक मोडचें न्हू. आनी वयल्यान हो सरपंच सॉरी तेन्ना त्या वेळार तो पंच आशिल्लो. 2012 हो पंच जालो. तेच्या उपरांत हो पिडीए मेंबर जालो आनी सगळीं आपलीं नाटकां सगळीं पूर्ण करून आज तो रिजायन जाता पिडीए. हें व्हडलें नाटक दिसता. आज लोकांची गरिबाची 3 मीटर इंचीची आसलेले हे घरां तो मोडटा. कित्याक फनाल झोनान न्ही पयलीं पासून आसा की एअरपोर्टाच्या लागीं हायटीक घरां बांदची न्हू म्हणून. तरी सुद्दां हो पिडीएक मेंबर रावन इतलीं नाटकां करून इतलीं आपलीं इल्लिगलां घरां करून लोकांक तेणें हॅरसमेंट करून त्रास केले. लोकां कडसून पयशे घेवन लोकांक घरां बांदून दिलीं. लोकांचें हें केलें. आपूण सगळें काम कारस्थान केलां आनी आज हायकोर्टान जेन्ना ऑर्डर दिल्या घरां सगळीं मोडपाची 2017 तेजें घर मोडचें तिची बिल्डींग 3 माळ्याची ती मोडची म्हणून जाल्ली. आजून कित्याक मोडूंक ना 17 खंय आनी 24 खंय कित्याक मोडूंक ना. आनी आतां तो आपली सगळी काळे बाजार सगळो बंद जातकूत तो आतां पिडीएनसून रिजायन जाता. तेणें सरपंच म्हणून सुद्दां रिजायन जावपाचो. खरें म्हणत जाल्यार ह्या कमला प्रसाद यादवान सरपंच म्हणून सुद्दां रिजायन जावपाचो. आनी मावीन गुदिनो तेका प्रत्येक फावटी फाटल्यान रावन रावन तेका लोकांची घरां मोडटा तुमी इल्लें इल्लें आनी तेका सपोर्ट करता. हय आनी नेवीन सुद्दां थंयसर कितली व्हडली व्हडली 5-5, 7-7 माळ्याची बिल्डींगो बांदलेल्यो आसा. हायकोर्ट कितें पिसो आसा हांकां मोड म्हणून सांगपाक. एका गरिबाची घर 3 मिटर उंचायेची आसलेले तुमी मोडटात जाल्यार हेजी कित्याक मोडिना. कसले लोकांक नाटक दाखयता तुमी? नाटक कसले दाखयता? कोमरुदत लँड खाल्ली हेणे कमला प्रसादान. खंयचो कोण कितें कसो गेलो हेतून कोमरुदान दी खंयसून हाडले हे केले तेणे. हे सगळे खरें म्हण जाले तेजी जातीन इन्क्वायरी जावपाक जाय. जातीन तेजी इन्क्वायरी जावपाक जाय. तेणे खंयची वाडयली प्रॉपर्टी, कश्यो बिल्डींगो बांदल्यो, कश्यो कितें हे जाल्यो. हायकोर्टान केन्ना केन्ना कोणा कोणा तेजी बिल्डींगो मोडपाक पळय दिले ते सगळे मोडून घालपाचे. आज दाबोली आनी बोगमोळो जे हे चल्ला पळय मोडामोडी ते कारण आसा मावीन गुदिनो आनी तो सरपंच. कित्याक ह्या लोकांनी इल्लिगल वाडयतकूत कोणे तरी आपले घर मोडला म्हणून हायकोर्टान गेलो आनी हायकोर्टाक तेणें दाखोवन दिले की हो कमला प्रसाद यादव कसो आहा आनी हेणें इल्लिगल कशें कशें बांदलां म्हणून. आनी ताकाच लागून हायकोर्टान ही ऑर्डर काडली सगळें डॅमोलिशन करा म्हणून. आनी 3 मिटर आसलेले सुद्दां मोडटा तुमी आनी तुमचे 3 माळ्याचें बिल्डींग मोडूंक जायना. आं 3 मिटर कितली आसा हे पळय इतली उंची. इतल्या उंचीचेर तुमी घर ते बारीक बारीक झोपडे बाबडे लोकांनी बिराडाक रावचे रावतात आनी भाडे बिडे फरूंक जायना म्हणून कोणे प्रायवेट कोणाची जागो घेतला. जागो घेवन तेंच्यांनी आपले इल्ले इल्ले झोपडे बांदला वयर सुद्दां ना पावना. आं तुमकां लागून आज तेंकां सुद्दां मार येयला. आज कमला प्रसाद यादव पळय आहा आनी हो मावीन गुदिनो ह्या दोगांच्या नाटकाक लागून आज गरिबांच्या घराचेर बुलडोजर हाडला. नेवीनूय आपली घरां लांब लांब उंच उंच बांदली सगळीं नाटकां केल्यान लोकांक पळय दिशाभूल करून करून आपले पयशाचे हे ते करून लोकांक पळय भुलयला आनी आज लोकांची घरां मोडटा. तेणें चिकनाचे हे सुप्रीम कोर्टाचे जजमेंट लावन अख्खे चिकन हे बंद करून दवरला लोकांचे. आ लोकांचे गरीब लोकांनी कितें केल्या तुज्या पोटान घालता. एक तर लोकांक जॉब मेळना, एक लोकांनी कितें तरी कोपून विकून कितें आपलें पोट भरता जाल्यार थंय तूं पाड घालता आनी तुजी मात्र बिल्डींगे तूं सही सलामत दवरता. हायवे रोडाचेरूच तुवें येदो व्हडलो हॉल केलो, गणपती पुजोंक लायले तुमी, ते कोर्टान आसा ते मोडचे म्हणून. कित्याक मोडना? कित्याक मोडना? आनी आतां रिजायन जावन नाटक करता. एज ए सरपंच, एज ए पंच मेंबर रिजायन जा आनी घरा कडेन बस आनी कर त्या गरीब लोकांक सपोर्ट. आसा कपासदास जाले हेतून सगळे माविनाचे आनी तेजे दोगांचे मिळी मिस्तर. लोकांक तुमी त्रास करता. आ लोकांक त्रास करता. आतां इलेक्शनाचे नाटक म्हणून दाखयल्यात तुमच्या वांगडा म्हाकाय त्रास केलो तेणे आनी हेका लागून हांव रिजायन जाता म्हणून. नाटकी नंबर ए हांव पयर थंयसर गेल्ले आनी ताका कळ्ळें की हांव बोवाळ मारतलें म्हणून ते हेजे आपूण रिजायन जावपाचे
पिडियेचे नाटक केला मेल्या तेजी अख्खी फायल हाडटले हांव अख्खी फायल हाडटले आनी दाखयतले तेणें खंय खंय ती सहारा बिल्डींग बांदलेली केन्ना सत्रांत ती डॅमोलिश करपाची हायकोर्टाची ऑर्डर आ कित्याक करिना रे आ आनी 3 मिटर उंचायेची बांदलेली घर डॅमोलिश चल्लां कितें पॉलिटिकल प्रेशर आ भरपूर सगळ्या कडेन तशें करून लोकांक दादागिरी करून पिडियेन रावन आपले सगळे स्वार्थ करून आतां तो पिडियेचो रिजायन जाता कित्याक आमी थंय बोवाळ मारतले म्हणून तेका खबर आहा आज दाबोलीकरांक जे घरां मोडटा एका कारण हो कमला प्रसाद यादव आनी हो मावीन गुदू एकाच लागून लोकांचेर हे संकट येयल्ले आसा दोनी हे स्कॅमान भागीदार आसा दिसता ऑफकोर्स दोगो भागीदार आसा आसाच आहा नाल्या कित्याक पावले इतले भय आनी कित्याक हे करूंक ना आनी म्हाका सांग सत्रान जर ऑर्डर मेळ्ळी आहा आज पर्यंत कित्याक डॅमोलिशन जायना ती बिल्डींग आज पर्यंत डॅमोलिशन कित्याक जायना हो माविनाचो बॅकींग आहा म्हणूनच जायना न्हू पिडियेचे मेंबर सगळे न्हिदल्या पंचायतीचे न्हिदल्या गरिबान जर कितें बांदले 24 वरां भितर तुमी सगळे पेपर ढा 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 करून मोडून घालतात लोकांचे हे कशें जाता ते कशें जाता म्हणजे बॅकींग आसल्या कारणान न्हू सरकार आसल्या नालायक लोकांक बॅकींग करतले नालायक लोकांक बॅकींग करतले आतां गरीब लोकांक जाता न्ही तेजे कांय पाड पडचे ना गरीब लोकांक ज्या लोकांनी इतलोच 40 स्क्वेअर मिटर कोणे 50 स्क्वेअर मिटर कोणे 100 स्क्वेअर मिटर असो जागो घेवन झोपडे बांदला पळय त्या लोकांचा आणि त्यांच्यानी बिल्डींग बांदूंक ना 3 मिटर उंचीचीच आपल्याक कितें घर हे बांदलेले आसा ते डॅमोलिशन करपाक म्हणटा करपाचे कितें म्हणल्यार तुमी आतां पळय ऑलरेडी हायकोर्टान केस आहा हो हायकोर्टाक न्हू पिशान काडटा हो कमला प्रसाद यादव आहा पळय आनी तेजो आदोगाद कोण आसा तो हायकोर्टाक पिशान काडटा हायकोर्टान पिशान काडटा गरिबाची मोडटा आनी आपले दवरता आनी हायकोर्टाक दाखयता आमी हे पळय म्हणला कोणाचे म्हणला तुजे म्हणले म्हणून दाखय तुजे म्हणले म्हणून दाखय 17 ऑर्डर आसलेली ती सहारा बिहाराची ती सगळी म्हणले म्हणून दाखय ती खरी काप आसतात तुजे म्हण मरे गरिबाचे मोडटा आनी हायकोर्टाक दाखयता आमी हे पळय म्हणला म्हणून तुमी हायकोर्टाक परत अप्रोच जातले अप्रोच जा तो मनीस आपले आसा कोण हायकोर्टाक अप्रोच जाला तो हायकोर्ट सगळे दाखयतलोच तो दाखयतलोच बरें देव बरें करूं